केनरा बँक आसली ओल्ड थंयसून हो एक जागो, तशें त्या डोंगरारूय आसा जागे, अशें सगळे शिमो आसा आनी ते रातचे आमी हांगासर मान दिवचो येवचो पडटा रातच्या 12 मेळ सगळ्याक सगळ्याक येता। आनी कितें आसा तेका प्रत्येक जागेकाराक एक एक मान आसा, हेचो एक सेपरेट मान आसतलो, तेचो एक मान आसतलो, एका दिता तो तेका दिता अशें ना, तर प्रत्येकाक सेपरेट सेपरेट मान आसा आनी तेजो त्या पद्दतीन कार्य केल्लो वयता। आता थोडे जाण कितें करता की सगळ्याक काडून सोरो दवरता, सगळ्या देवांक सोरो ना, सगळ्या देवांक आमचे रोट जावं उंडो पाव सगळ्या देवांक ना, त्या देवाकूच आसा। अमक्या देवाक नाल्ल दवरूंक जाय, दुसऱ्या देवाक नाल्ल नासचें ना, तेका वात आसतली, तुपाची वात आसतली, दुसऱ्याका सादारण वात आसतली, प्रत्येक देवाची एक एक मान्यता आसा। तशी ह्या गांवांत प्रत्येक जाग्यार एक एक जागो आसा, तो हो आमचो एक जागो आसा जेका पयलींसून लोक मान दिता आनी मोठो मान आसा। कोणूय जर हांगासर येता, मेन करून आतां आमी प्रत्यक्षात पयल्लो आसा, त्या दिसा हांगासर जे कितें घडटा तो अलौकीक आसता। आख्खी काळोख रात आनी ह्या काळक्या रात्रीन थंय पणट्यो पेटलेल्यो आसता, तो जो उजवाड आसता पळय तो स्वर्गान पावलेलो कसो दिसता। आनी ते अशें तो कोण पळोवपाक मेळना, ते थोडेच लोक येता, कित्याक सकयल पुनवेचो मान चालू आसता, तारगळी खेळ्ळे वयता, हांगा आमच्या सकयल तारगळी खेळ्ळे वयता, पयलीं माटवान खेळटा ना सातेरी उत्सव आसता हय गांवांत पाळ्या। आतां हे लोकेशन खंय आसा, हे लोकेशन आसा शिरदोना आनी पाळ्या मदीं सारको। हो वयलो डोंगर दिसतलो तुमकां, हो वयलो डोंगर आमी वयल्या एका टोकीर म्हणटा, वयले सायडल्यान हो एक डोंगर तेच्या वयलो आसता तेका टोकीर म्हणटा। टोक म्हटल्यार कितें आहा, सामकी तेमशी हय तेमशेर, म्हटल्यार ते सायडल्यान तुमकां दिसतलो शिरदोनचो दर्या आनी हेवटेंतल्यान दिसतलो तुमकां पाळ्यांतलो गांव। शिरदोनचो एक सेपरेट गांव आनी पाळ्यांतलो एक गांव सेपरेट, तेंचे शिमो सेपरेट आहा, तेंचे प्रत्येकाची मान्यताय सेपरेट आसा, तेंचो जल्मी सेपरेट आहा, हेजो जल्मी सेपरेट आसा, देव कार्य सेपरेट आसा, पूण तेका एक नातो आसा, मदलो कनेक्शन आसा। तो तुमी वयर रावन पळयत जाल्यार तुमकां दिसतलो की बाबा एक पार्टिशन दिसता, एके सायडल्यान पाळ्यांतलो गांव निसर्गरम्य कसो, दर्या दिसना, सगळे ग्रीनरीच दिसता, आनी दुसऱ्या सायडल्यान तुमकां सामको ओपन दर्या दिसता। आनी हे स्ट्रॅटेजिकली कित्याक इम्पॉर्टंट की आतां तुमकां ही फूल फर्निश केव दिसता, पूण ह्या डोंगराक कांय अशे जागे आसा जंय सेमी फिनिश्ड अशे कांय हात घातलेले आसा पूण कंप्लीट जावन। आतां हांगासरल्यान तुमकां अशें दिसतलें की हेजी तोंड हेवटेंतल्यानूच कित्याक लागून फुडें तुमकां दिसता ती कदंबाची राजवट। कोणाकूय जर एक सिग्नल दिवपाक जाय, फुडल्यान दिसता तुमकां चर्च दिसता पळय व्हायट कलर, तो सारको तुमकां दिसता की हांगासरल्यान दिसतलो। कोणाक जर कितें सांगोंक जाय तुमी इजिली सांगता, दर्यांतल्यान कोण तरी एक बोट येता तेका सिग्नल दिवपाक, थंय वचपाची गरज ना, हांगासरल्यान तुमी सांगूंक शकता। आनी ही एरिया आसा, संपूर्ण एरिया आसा की कट जाल्ली आसा, स्ट्रॅटेजिकली कट केल्ली आसा, टेरस फार्मिंग इन्फ्लुयन्स, ह्युमन इन्फ्लुयन्स आसा थंय। आनी तुमकां ह्या गांवांत ही एक दिसता आसतली, पूण पौराणीक जावं पुरातन अश्यो खुबश्यो गजाली आसा। सकयल तळी आसा जेची आमी म्हणटा की कदंब कालीन कशी, देवाची आमी तळी ती देवा कार्या खातीर तेजे सगळें उदक बीन यूज केल्लें वता, गणपतीचें विसर्जन जाता। त्या फुडें आमकां खाण आसा, तळें जे रिजर्वर पयलींचे लोक उदक हें करताले, स्टोर करताले तशें। सो तेंच्या लोकांनी कशें हें सगळें मांडणी केल्ली, हें उदक कशें वयतलें, व्हाव कशें वयतले, व्हाव एकठांय खंय जातले, ते सगळे ते तळ्यान एकठांय जाताले आनी लोक मागीर ते इरिगेशना खातीर यूज करताले आनी ते रिचार्ज जाताले कशें, गिमान तेजें उदक एग्रीकल्चर प्लस बांया खातीर पिवपा खातीर यूज जातालें। समज अशें सोडा की हे इरिगेशन नेटवर्क नासले, लोक उदक खंयचे पितले आसलेले, शॉर्टेज जातलेली। आनी आयची टॅक्नॉलॉजी न्हू, ही भरपूर पयलींसून आमकां सुद्दां तेजो हें आसचें ना। आतां आमी कितें आसा, मातशें खंय वाचलां जावं आमी खंय शोध केला म्हण आमी तुमकां एक सांगूंक शकता, पूण आयज आमी हांगासर कित्याक लागून आसा की हें खंय तरी एक नश्ट जावपाचे वाटेर आसा, की कन्स्ट्रक्शन डेव्हलपमेंटा खातीर हांगासर खुबश्यो बिल्डिंग येवपाच्यो अश्यो ऑन वे कशी आसा। कित्याक आतां हो ते सगळे ह्याच्या वयले सायडले सगळे सेटलमेंट झोनान घातलेले आसा। इवन ते सुद्दां आमी खूब टायम जालो आमी हेचेर लढो दिता, जावं आमी स्ट्रगल करता की हे एनवायरमेंट प्लस असले देवाचे जागे तरी वाटचे। आनी आतां तुमी पळयतले की हांगासर सगळ्याक ग्रीनरी आसा,
आणि हांगासर सायडीक तुम्ही वचत हांगासर लावता तुमकां नीस दिसता एक काय ना एक 3 मिटराचेर नीस आसा. समज अशें धरा की कोणाकूय जर प्लॉट विकलो तो कितें म्हणटलो तो नीस आसा तेजेर आपूण कंपाऊंड बांदतलो. 3 मिटराचेर आसा. फाल्यां कितें जातलो कोणाक जर हांगासर रिलिजियस कार्य करपाक येता तेका मेळचें ना. तेका मेळचें नाच. प्लस कितें आसा आतां हे नेचर जावं हे सगळें आमी फ्रीली एन्जॉय केल्ले आसा शेकडो वर्सांसून. हांगासर लोक खुबशे हे हांगासर जगलेले आसा. आमी सिंपल म्हणटा की ह्या दोंगरासून जो पयलो हांगासर कोण गांवांत जल्माक येयलो जाल्यार तेजो पयलो विधी करता तो हुम घालता. तो हांगासरल्योच बोडयो जावं तेज्यो कितें हें आसा रुमडाच्यो बोडयो जावं आनी कितें ह्याच नेचरांतल्यान घेतलेल्यो आसा. तेजें लास्ट कार्य आसता जेन्ना मरणाचें कार्य आसता तेन्ना हांगासरल्योच मानी बोडयो घेवन ते विधी केल्ल्यो आसा. सो आमी इंटॅक्ट आसा ह्या नेचरा कडच्यान. आतां देवाचे जागे आतां कंस्ट्रक्शना खातीर प्रत्येक इल्लो पॅच सुद्दां लोक घेता आनी ते डेव्हलपमेंट करपाक वयता. गांव म्हटल्यार कितें गांव म्हटल्यार ऑलमोस्ट 70% नेचर आसता त्या वतून तेजेर ते डिपेंडंट लोक आसता. आतां फुडें हो गांव उरपाचो व्हेरी डिफिकल्ट दिसता. सगळ्याक सरावंडींग कंस्ट्रक्शन जालां. आतां आमचे सकयल स्थानीक लोक आसा जे मेजॉरिटी आसा ते सादारण 90% एसटी लोक आसा जे ह्या जाग्यारूच जगलेले आसा जावं वयर सरलेले आसा. पण आतां फुडें कितें जातलो हो नेचर हळू हळू काबार जातलो. उदकाचें जें साधन आसा ते उदकाचें साधन शॉर्टेज आसा आमचे कडेन. हार्डली 1-2 ते 2 वरां कितें आमकां उदक येता. पयलीं पयऱ्यान येतालें. इमॅजिन करा अल्टरनेट डेज उदक येता आनी तो उदक जे स्कीप जाल्लो कितें जातलें. आतां हालींचे 6 म्हयनेच जाले म्हज्या जन्मासान 6 ते 7 म्हयने कितें सराक लागून तें उदक आमकां रेगुलर येता. डेली तरी येता. आतां समज करा की ह्या गांवांत 2-3 गांव येयले ते उदक खंयचे वयतले. रिसोर्स आसा तो तितलोच आसा तो वयतलोच. हे खुबशे हेजे डेव्हलपमेंट जावं कंस्ट्रक्शनाचे सायड इफेक्ट आसतले. पूण आमची आयचो मुद्दो कितें आसा की ही जी देवाचो जागो आसा तो राखचो. आमची संस्कृताय आसा ती राखची. इतली वर्सां जाली हे पुरातनसून पुर्वजांसून हे चलत आसा तेका विघ्न पडोंक जायना. अशेंच जर सगळे एक जर देवाचे सुद्दां जागे जर डेव्हलपमेंटा नांवार कंस्ट्रक्शनाच्या नांवार जर डिस्ट्रॉय जायत गेले उरतले कितें. आमी देवाचे जाग्याय सोडना डेव्हलपमेंटाच्या नांवार. खंय तर तेका आडो पडोंक जाय. देवाच्या आमच्या म्हाज्या जन्मासान आमच्या सातेरीच्या देवीच्या आशिर्वादान जावं ह्या सगळ्या शिमेकाराच्या आशिर्वादान हो गांव आयज तर आमी साबूत राखून दवरलेलो आसा. कित्याक देवाचो आशिर्वादूच हे सगळें उरलेलें आसा. 25 वर्सां पयलींचेर म्हाज्या जन्मासान हांगासर वर्कआउट जाल्लें आसा की हांगासर डेव्हलपमेंट जावपाचें आसा अशें करून दिसता त्या प्रमाणे रिकॉर्डा प्रमाणे. कित्याक जो फर्स्ट हांगासर ही म्हातारीची खोमटी दिसून येयली ती 14 वर्सां पयलीं सादारण व्हिडिओ रिकॉर्डिंग जाल्ले. पूण तेन्ना तांकां खबर नासलें की बाबा हे जे हांगासर देवाचें कार्य चालू आसा ते कितें जालें. तांकां दिसलें की हे तर आमी नवे डिस्कवर केल्ले आसा. पूण हांगासर लोक हे पयलींसून हांगासर हें करताले नित्य नेमान येताले. आमी चप्पल घालून भितर वचना कित्याक तो देवाचो जागो. पूण तांकां अंदाज नासलो. तांकां दिसलें की कितें जर नवें दिसलें आनी तेन्ना हांगासर रान आसलेलें सकयल. म्हणजे इतल्या लागीं रस्तो नाहलो. रस्तो सकयल आसलो ते पाजेर म्हणटाले. आनी अशें म्हणटा की हांगासरल्यान सकयल्यान पयलींचो रस्तो आसलो. आतां नवो रस्तो तेवटेल्ल्यान आसा पूण असो रस्तो वयतालो पाजेर. आमी सुद्दां हांगासर नाशणे जावं कितें भात आसा तें आमी हांगासर हाडून चुकयताले. तर आतां काळ कसो येयल्लो आसा की वेगळेच चित्र येयल्लें आसा. आमी मागता की तुमच्या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान मागता की ही देवाची जागा जावं हे सगळे देवाचे जागे आसा पळय ते श्री सातेरी मूळ संस्थान राखचे. कित्याक हे तेंच्यांनी पूर्वपारसून राखून दवरलेलें आसा. पोर्तुगीजाचो अत्याचार सहन करून तेंच्यांनी राखलेलें आसा. तुमी इमॅजिन करा की ओपनली देवाचे हें करपाक मेळना आसलेलें. लोक रातचे खंय खंय देवाचें हें घेवन वयताले. आतां कितें जाल्लें आसा आमचें स्वतंत्र जाल्लें आसा. आमी फ्रीडम ऑफ रिलीजन आमकां मेळ्ळें आसा. पूण फ्रीडम ऑफ रिलीजन मेळोन सुद्दां आमकां आयज भिरांत आसा. तेन्ना पोर्तुगीज आहले सुद्दां तेंच्यांनी ताकदीन लढोन आयज आमकां हें दिल्लें आसा. इमॅजिन करा समज हे कोणाक जर प्रायवेट पार्टीक दिले गेले तो कितें करतलो. हांगासर एक बार ओपन करतलो ना कितें म्हणटलो तो आपूण एक रेस्टॉरंट घालता तांकां येवन हांगा भितर बसून जेवनी पडलो. आनी अशें आसूं शकता की चल हे नाकात आपल्याक हे नासलेत हांगासर. आयज आमकां खंय तरी एविडन्स आसा जावं तो 14 वर्सां पयलीं रिकॉर्डेड आसूं तर आमी सांगूंक शकता वो आसा म्हणून. आनी
असले मॉन्युमेंट तुमकां दिसतलो की 5th-6th सेंच्युरीन दुसरे जे गोंयान आमी खूब फावटी पळयला तेन्ना 5th and 6th सेंच्युरींतलो स्ट्रक्चर कसो कोणे तरी स्टार्ट केल्ले ते आनी भितर त्या प्रमाणे तेका एक खोल कसो आसा भितर तो एखाद्या वेळ केन्ना तर एक तर मोती आसूं शकता जावं आनी कितें आसूं शकता पूण तेजे कार्य विघ्न पडोंक ना आयच्या दिसा तर चालू आसा आनी मागता की हे सगळे देवाचे जागे आसा ते सगळे आमकां राखून दवरचे तेका नश्ट करचे न्हू आमचो हो आयचो एकूच उद्देश आसा की हे जे हेरिटेज सायट आसा ही एक हेरिटेज सायट आसा तशीच आमकां म्हणटा की थंय एक हें आसलें बावलेमाणाचे जंय कावींग कशें आसलेले थंय आसले अशें म्हणटा पूण कितें जाता हांगासर रस्तो येवन जावं कन्स्ट्रक्शन कितें येवन ते खंय तरी डॅमेज जावं खंय तरी काबार जाल्ले आसा पूण आसले अशें म्हणटाले पूण आजूनचो हांव म्हणटा कितें तुमी जर हांगासर एक रावंड मारलो जाल्यार कांय सिग्नल्स आसा जे सांगता की हांगासरूय काम जाल्लें तेजे पयलीं तुमकां केन्नाय जर टायम मेळ्ळो जाल्यार तुमी हांव तुमकां थंय दाखोवंक शकता आनी तो तुमकां पॉयंटूय पळोवपाक मेळटलो तेवटेंतल्यान शिरदोना आनी हेवटेंतल्यान पाळ्यान आनी शिरदोना हे 2 गांव सेपरेट लोक कितें म्हणटा शिरदोना म्हटल्यार न्हू तेन्ना पाळे कवर अप येता कशें तर शिरदोना पंचायत कॉमन आसा ज्या वतून पयलींचे 4 वॉर्ड शिरदोनचे आसलेले 3 वॉर्ड हांगा पाळ्यांतले आसले आतां थंयचे 3 वॉर्ड जाल्ले आसा आनी हांगासर 4 वॉर्ड जाल्ले आसा कित्याक थंयचें पॉप्युलेशन कमी जाल्लें आसा आनी प्रामुख्यान शिरदोना शिरदोनकार म्हणटा आनी ह्या गांवच्या लोकांक पाळेकार म्हणटा पाळेकार म्हटल्यार पयलीं फामाद आसलेले कामा खातीर कश्ट करूं जावं तेंच्या बेण्या खातीर जावं वेपारा खातीर काजू खातीर जावं कित्याकूय खातीर मीठ सकयल आसा मीठ आगर आसा आमचे पूण कितें आसा की आतां ते हळू हळू फिशींग ब्रिडींगूच मो जाल्लें आसा पूण तेकाय ते उदक खंयचें वयता हांगासरलेंच वयता तो फुडें एक व्हळी आसा ती आमकां सामकी ऑलमोस्ट लायक तालावली सुद्दां गेल्ली आसा आनी तितून जर आमी गोपकापट्टणमाक कनेक्ट केलो जाल्यार होळी जर धाकटी होळी येयली जाल्यार ती आमकां कुडका वाटेंतल्यान तालावली सुद्दां व्हरपाक मेळटली आनी त्या फुडें तुमकां दिसतलो तो राजवेदी तेवटेंतल्यान येयला गोवा वेल्लासून येयल्ली आसा तो तेजो कनेक्टींग पॉयंट हांगा आसा शिरदोनच्यान जर तुमी फुडें येतली आनी हांगासर तार आसलेली तारी कडेन म्हणटा अजून तरी पूल नासलो पोर्चुगीज पूल नासलो तेन्ना तारी कडेन म्हणटाले अजून म्हणटात खुबशे लोक तारी कडेन तर इमॅजीन करा आमची कदंबाची राटवट जर इतल्या लागीं आसा जाल्यार तेजे पाळ्यांतल्यान तेजें कितें ना कितें कनेक्शन आसूंकूच जाय आनी वेरीन आमकां थंय तळी आसा जी दिसता की कदंबाकालीन आनी आमी म्हणटात थंय देवूळय आसलें पयलीं थंय एक देवूळ आसलें आमचे जाणटे पुर्वज अशें म्हणटा की थंय एक देवूळ आसलेलें जे पोर्तुगीजांनी जावं कोणें थंय तेच्या पयलीं मोडलें ताका जे आमकां अवशेश दिसना जावं पूण सिंबॉलिकली आमकां तळी आसता देवळाच्या फुडल्यान तळी आसता आनी तेजो तुमकां स्ट्रक्चर पळयत जाल्यार बरो पयलींचो दिसता आनी तेजे सायडीकूच आमचे एक रवळनाथाचें अशें झाड आसा तेका पेळ आसले आतां ते आमी खंय तरी राखूंक जाय म्हणून आमी तेका राखलेलें आसा आनी म्हाज्या अनुमान तुमी एक बूक आसा दिसता एन्शंट सिक्रेट रूट्स म्हणून तुमचो काय कोणाचो तरी एक बूक आसा गोंयचो एक सो त्या हातून म्हाका हांव रिक्वेस्ट करता ती आमची जी देवाची झाडां आसा सिक्रेट ट्रीज आसा सिक्रेट ग्रोव्स हय सो तेवूय तुमी त्या हातून मेन्शन केल्यार बरें जातलें कित्याक प्रामुख्यान आमचे 2 आसा एक तर बोरम्या कडेन व्हडलें झाड आसा तेजे सायडीक एक बांय आसा तुमी पळोवया तशें फेन्सिंग घाला ते हय फेन्सिंग तेज्या भितर बांय आसा आनी तशी हांगासर रवळनाथाचें आमचें एक झाड आसा थंय तुमी एक युवा विजीट करा तर हांव म्हणटा सांगपाक खूब आसा फुडें आयचो आमचो विशय आसलो की आयज गेल्या वर्सा सिमिलर ह्याच टायमार आमकां एक नोटीस दिसलो न्यूजपेपरान वेरीन हांगा कन्स्ट्रक्शन जावं डेव्हलपमेंटाचे सायन्स आसलेले तशेंच सिमिलरली आमकां सुद्दां सद्या सुद्दां आतां रिसंटली गेल्या म्हयन्यान आमकां एक गॅझेटाचेर आमकां हें दिसलें की हें आसा डेव्हलपमेंटाचेर जावं कन्स्ट्रक्शनाचेर खंय तरी सायन्स दिसता वेरीज तुमी आतां जर अशें नजर मारीत हांगा खंयच घरां ना सकयल आसा घरां हांगासर घरां ना पूण ऑलरेडी तेंच्यांनी खंय तरी प्लॅनिंग आसा वर्कआउट करपाचो आमी म्हणटा हें तर इतलें सिक्रेट जावं हिस्टॉरिकल जे आर्किओलॉजिकल इम्पॉर्टन्स आसलेले स्ट्रक्चर जे फुडें जर डिस्ट्रॉय जाले आमचे देवाचो जागो वयतलो तो वयतलोच पूण आमी हिस्ट्री ऑफ गोवा आसा पळय न्हू खंय कितें तरी लॉस जातलें अशें म्हणटा ओके
तुम्ही सगळ्या येयल्या बद्दल तुमका देव बरें करूं म्हणटा. तुमचें नाव कितें? म्हजें नाव भुपेश. गोपी बाब, भूपेश बाब, देव बरें करूं. कारण तुवें जशें पळय पोटांसून पळय तुवें पॅशन घेवन सांगलें न्ही, तातूंत म्हाका तरी हांगा तुमच्या ह्या पाळ्यान आनी शिरदोनान कितें आसा तें म्हाका आज थोडें आनी कळून आयलें. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार, जाणट्यांक नमस्कार सगळ्या तुमकांय बी. विरेश बाब, थँक्यू सो मच. तुजे सारके MLAs आमकां जाय गोंयान, जे गांवांक आपणाची पाळमुळां घट्ट करून दवरतात. वी नीड यू. आतां जे भुपेश बाबान आतां उलयलो ताजे हांव तुमकां 3 पार्ट सांगता. एक म्हणजे चड टायम घेना तुमचो. हांव इतिहासकार न्ही, हिस्टोरियन न्ही. हिस्ट्रीचो आमी तुमी जाणा इस्कॉलान आमी हिस्ट्री शिकता आसतना वाज येतालो टिचर शिकयता आसतना. आज पासून म्हाका वाज येता हिस्ट्रीचो. पूण हांव हेरिटेज प्रमोटर म्हणजे कितें, अश्यो ज्यो वास्तू आसा त्या वास्तूंक विजीट करून हिस्ट्री आमच्या फाटल्यान येता सांगपाक आमकां की हें कितें. पूण हिस्ट्रीन आमकां हें खंय आसा तें सांगिनात, कळ्ळें न्ही. सो हांव एका फॅमिलींतलो जो गोंयान 21 पिढयो हांगा आसात आमी रेकॉर्डेड. पूण आज हांव गोंयकार असो म्हणपाक म्हाका अधिकार ना. कित्याक? जर आमी एका फॅमिलीन आसात, आमच्या फॅमिलीन आसा, म्हाकाच जर म्हज्या आवय बापायचें नांव, भावा भयणीचें जर नांव खबर ना जाल्यार ती फॅमिली कसली? हेंच गोंया बद्दल जालां. आमी गोंयकारपण सगळे म्हणटात, करेक्ट तें. पूण आमच्या गोंया बद्दल आमकां कांयच खबर ना. आमच्या भोंवतणी आमच्या गांवांत कितें आसा ताजे बद्दल कांयच खबर ना. आनी हाजो फायदो जे आमकां आतां पळय भुपेश बाबान सामकें सविस्तर सांगलां की हाजो फायदो गोंयकार न्ही तर गोंया भायले लोक येवन घेतात. हें विरेश बाबान कितलेच फावटी एसेंब्लीन वयर काडलां, विच इज व्हेरी गुड. पूण खंय तरी एक ते आमच्या कोंकणीन आनी एक दायज आसा, आमचें हेरिटेज आसा. इनटेंजिबल हेरिटेज म्हणटा, म्हणजे टेंजिबल हेरिटेज आमकां दिसता, हात लाव येता. इनटेंजिबल हेरिटेज कितें? आमच्यो म्हणी, आमी शेतां कशीं लायतात ती पद्दती, नुस्तें कशें धरतात ती ह्यो पद्दती. तातूंत भितर आमची एक आसा न्ही की घरान आसा 12 जोतां, आमी भीक मागून खाता म्हणून, अशी एक म्हण आसा. म्हणजे कितें? आमच्या भोंवतणी इतलीं शेतां आसा तरी आसतना आमी भायर वचून घेता. आमचे कडेन इतली हेरिटेज आसा, पूण आमी ती हेरिटेज वाचोवच्या परस आमी भायर वचून खंयचो कुतुब मिनार, खंयचो ताज महल, बाकीचें सगळें पळयता. पूण आमच्या गोंयान आमी कितें आसा तें पळयना. सो हो मुद्दो इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. दुसरी पार्ट, आत्तां हांवें मोबायला वरसून तुमकां गॅझेट धाडलां. हांव हेरिटेज पॉलिसी पळय आसा न्ही ताजो मेंबर आशिल्लो. आमी 5 जाण आशिल्ले, ताजो मेंबर आशिल्लो. आनी त्या हेरिटेज पॉलिसीन आमी जाता तितल्यो ह्यो असल्यो पळय आसात गुहा आनी कितें कितें दायजां आसा आमची, ती आमी कशी दवरची, ताका कितें इम्पॉर्टन्स दिवचें. आनी ताका पळय फक्त म्हणलें म्हणून जायना. फाल्यां कोणा तरी पयशे दिवंक जाय हांगा निवळ करपाक. फाल्यां जर कोण हांगा प्रॉब्लम काय ना आनी हांगा तुमकां जर एक वणत बांद, तुमकां पयशे जाय पडटा. सो हे पयशे गव्हर्मेंटान दिवचे, हो आमचो बेजीक स्ट्रेस आसा की आमच्या गोंयकारांक गोंयचें दायज इन्क्लुडींग घरां. म्हाका जेन्ना सांगलें की म्हाका ती लिस्ट घरांची दी म्हणून, म्हाका कितली पळय खबर आशिल्ली तितली दिली. पूण आतां हे फक्त आमी पयलीं केलां, पूण हाज्या एडिशन आतां तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ओल्ड घरां खूब आसतलीं. मिनिसाचें घर आसा आनी कोणाचें आमच्या हिंदूंची घरां आसतलीं पयलींची, जी अबावट 100 वर्सां पयलींच्या. तांचें लिस्ट आमी ताका एड करतले. हो प्रोविजन आमी दवरला ताका थंय, कळ्ळें न्ही. आतां गोंयान 286 286 गुहा आसा, कळ्ळें न्ही. ताज्यो आमी चडश्यो गुहा आसा ताजेर सगळें बरोवन दवरला, इन्क्लुडींग ही. ते लिस्ट आमी इन्क्लूड करूंक ना, पूण आमी ते इन्क्लूड करचें अशें भितर प्रोविजन दवरलां. आमी पळय कितें खबर आशिल्ल्यो तितल्यो घाल्यो भितर, पूण ज्यो पळय त्यो आसा आनी तातूंत भितर दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां हें तुमकां 2 सांगले, आतां हांव तिसरी सांगता रिगार्डींग ह्या केवीचें. हांगा येवच्या पयलीं मानसीबाई मेळ्ळे म्हाका सकयल, आनी ताका हांव सांगतालो कशें आमी वॉट इज माय वे ऑफ डुईंग थिंग्स. एक म्हणजे आमच्या लोकांक पयलीं अवेअर करूंक जाय
की आमच्या गावान हें आसा हें आसा हें आसा हें आसा आनी तें आमी सेव करूंक जाय म्हणून. पूण तो एक क्वेश्चन येतलो ह्या पिळगे कडसून की आमी हें कित्याक दवरूंक जाय. काय बरी 8 मजली बिल्डींग येता जाल्यार हें कित्याक दवरूंक जाय. जाल्यार ताका पयलीं हाजो वालोर कितें आसा तो सांगूंक जाय की हें आमकां कशें रिलेटेड हें सांगूंक जाय. आतां ह्यो वास्तू उरल्या आमी देवाचें करता म्हणून. जर देवाचें करिनाशिल्लें जाल्यार फक्त वास्तू म्हणून दवरलेली जाल्यार ती एक 2-3 म्हयन्या भितर नाच जातली आशिल्ली. आतां लोक भियेतात हात लावपाक, गव्हर्मेंट जावं तो PWD जावं नाल्यार ते भायले कोण ताका हात लायता कित्याक की लोकांची ही रिलिजियस सेंटिमेंट तांचो दुखावतलो म्हणून. त्या खातीर ही उरल्या आनी ताजो फायदो आमी आतां घेवंक जाय हें दवरपाक. आनी एट द सेम टायम ताजी हिस्ट्री कितें आसा. आतां तुमकां एक ब्रीफ हिस्ट्री सांगता हाजी. अश्यो ज्यो केव्स आशिल्ल्यो त्यो कोणें बांदल्यो आनी केन्ना बांदल्यो. तांणी AC घरां कित्याक बांदली ना तेन्ना. कारण हे आमच्या गोंयान, गोंय म्हणटा तें नाशिल्लें हां बाय द वे, गोंय म्हणून कांय नाशिल्लें. गोंय म्हणटा तें 1788 जालां जेन्ना पोर्तुगीजांनी हे 3 गांव आशिल्ले म्हणजे तिसवाडी व तांणी फक्त 451 वर्सां हांगा आशिल्ले. ताज्या 33 वर्सां मागीर ते म्हापशा बार्देजान गेले. बार्देजांसून 33 वर्सांनी ते हांगा आमच्या सालसेतान गेले आनी ह्यो तांचे कडेन 280 वर्सां तांचे कडेन आशिल्ल्यो. मागीर आमचो सौंदेकार राजा तुमच्या गांवान आयलो. ताका त्या हातूर आमच्या ती केव एक टांकी आशिल्ली ते पोर्तुगीजांनी तकली वापरली. आनी हांव तेच सांगतालो ताका की इंडियेन सगळ्यान लांब वणत मनशान बांदिल्ली वणत कुंभलगढ़ राजस्थान म्हणटा थंय आसा, जाचो फुल लेंथ जाता 36 किलोमीटर. आनी तुमकां खबर आसा की भारतांतली दुसरी लांब वणत ही तुमच्या गांवान आसा म्हणून. यू न्यू दिस. जी 21 किलोमीटर लांब पोर्तुगीजांनी पळय वणत बांदली अजुनूय आसा. ताजे घोडे दवरपाचे ते स्टेबल्स आसा, ताज्यो वणटी आसा, ताका ते ट्युरेट्स आसा, सगळें आसा. हें आमी वाचून दवरूंक जाय. दिस हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आतां गोंयान आमचो हिस्ट्री केन्ना मेळटा. ही 2000 वर्सां आशिल्ली, ताज्या पयलीं 200 वर्सां आमकां हिस्ट्री मेळटा हांगा. तुम्ही चंद्रगुप्त मौर्य म्हणून आयकला. चंद्रगुप्त मौर्य ताजी गोंय ही कोंकण भाग हो लास्ट बॉर्डर आशिल्ली आनी हांगा जे पळय ताज्या वतीन रूल करताले तांचें नांव गोवन मौर्य म्हणजे गोंयचे मौर्य. त्या टायमाचेर बुद्धिझम खूब आशिल्ले, मागीर जैनिझम आयले. ते बुद्धिस्ट लोक आशिल्ले पळय हांणी ह्यो होऱ्यो म्हणटा त्यो बांदून दवरल्यो. पांडव आतां आमी कितें म्हणटा, पांडवाचें आमी आयकल्लें की 1 वर्स ते खंय तरी गुहेन लिपले म्हणून. आतां आमकां वाटेर खंय तो बुराक मेळोनी नाल्यार अशें उरी मेळोनी की पांडव हांगा येवन रावताले म्हणटा. पांडवांची गोवा, पूण हांगा पांडवांची गोवा ना. हे बुद्धिस्तांनी बांदिल्ली आनी मागीर जैन आयले, जैनांनी बांदिल्ली. कारण ते सामके अशे घरांनी रावपी न्ही तर लोकां कडेन भीक मागून रावपी. ताज्या खातीर आमच्या कोंकणीन एक उतर आयलां. आमी वेजिटेरियन लोकांक कितें म्हणटा, वेजिटेरियन खाता ते शिवराक न्ही. तुम्ही लांबगांव म्हणून एक गांव आयकला बिचोले कडेन, तो ह्या बुद्धिस्तां वरसून आयला. लांबगांव थंय व्हडल्यो लेणी आसा, 2 आसा, एक कंप्लीट आसा आनी एक इनकम्प्लीट आसा, कळ्ळें न्ही. तर थंय जे हे बुद्धिस्ट रावताले, जे भुरगे आशिल्ले शिकताले तांकां लामा म्हणटाले त्या देशांचो. तो लामांचो गांव म्हणजे लांबगांव. आनी ते कितें करताले, ते भीक मागून खाताले, लोकांगेर वचून मागून मागून खाताले. पूण कितें खाताले, तांणी फक्त रायस अशें सगळें आशिल्लें ते खावप. म्हणून जो कोण फक्त वेजिटेरियन खाता ताका नांव कितें, स्टुडंट म्हणजे नांव कितें, श्रवक. तो श्रवक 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 श्रवकाचे शिवराक जालो. जो कोण पळय वेजिटेरियन खाता तो शिवराक. हाजे वरस ही आमची हिस्ट्री येता. आतां मागीर आमच्यो सगळ्यो बदलत गेल्यो, डायनास्टीज बदलत गेल्यो. हीच बुद्धिस्ट गेले, जैन आले, ते रावंक लागले भितर. आमी जर असल्याच केवीन खांडेपारा गेले जाल्यार थंय ताजेर वयर कमळ कोरांतलेले आसा. हातूर कांय ना, हातूर भितर ही स्क्वेअर रूम आसा सारको, पूण ताजेर कमळ. सांगपाक की जी बुद्धिस्तांची आशिल्ली ती तांणी आपणे घेतली.
ह्यो अश्यो आमच्यो खूब केव्स आसा. आतां ह्या केवी बद्दल सांगपाचें म्हणजे तुमी सांताक्रूज लक्षांत घेवंक जाय, शिरगांव लक्षांत घेवंक जाय आनी गोपाकापट्टण लक्षांत घेवंक जाय. तरी ह्यो असल्यो केव्स लोक कित्याक बांदताले, तातूंत भितर देवाचे नाल्यार देवाचे मनीस कित्याक रावताले, ताका रिजन आशिल्लें एक. हाजे वरसून कळटा की हांगा पयलीं कोण तरी देवाचें करतालो, ते हिंदू पद्दतीन करतालो, जैन पद्दतीन करतालो, डिफरंट, पूण तो करतालो. तर आज आमी जर चोडणा गेले, सॉरी दिवाडे गेले, मालार म्हणटा तो एक वॉर्ड आसा पळय तांचो, त्या हातूर चर्चीच्या कुशीक एक 2 रुमाची केव आसा. आनी ताजेर तुमकां एक ही सांगता की हांव जेन्ना पुण्याची ती टीम आयल्ली तांकां घेवन गेलो थंय, तेन्ना ताका तेकून म्हणजे आतां ही आसा न्ही पणसाचें झाड कशें आसा तितल्याक दुरीक आसा आनी हांगा घर आसा. तर आमी सगळे सकयल देवना बरोबर एकटी बायल आयली, कितें करतात तुमी थंय काय म्हणून. तर म्हणल्यार आमी हांगा ही पळयता केव पळयता, केव कितें केव म्हणल्यार यो पळय न्ही. ती भाटगुळी वचून आयली, ती ते पळोवन अजाप, ती म्हणटा आपूण 5 वर्सां जालीं हांगा काजार जावन आयल्या, आपणाक खबर सुद्दां ना हांगा केव आसा म्हणून. आतां तिका जर सायडीक आशिल्ली केव खबर ना जाल्यार आमकां आमच्या गांवांत सगळे कडेन आसा ते कशें कळटलें. सो ते आतां सोदून घेवपाची राय जाली. जर ती केव त्या जाग्याचेर दिवाडी कित्याक आशिल्ली तो जर आन्सर आमी पळयत, नाजाल्यार कुणय देंवतेर एक केव आसा, ती केव थंय मदीं जंगलांत कित्याक आशिल्ली, हे जर आन्सर आमी पळयत जाल्यार ह्या केवीचो आमकां आन्सर मेळटा. कितें तर पयलीं गाडयो नाशिल्ल्यो. आतां आमी सायकलीन आयल्या, मोटरसायकलीन आयल्या, गाडयांनी आयल्या. पयलीं चलून भोंवताले, माथ्यार पांटे मारून ह्या गांवांसून त्या गांवांत येताले, हय काय न्हू. वाटेर वता आसतना आमकां तकसाण येताली. म्हण ते गांवकरी पद्दत आशिल्ली पळय, तांणी कितें केल्लें, दवरणी बांदिल्ली. तुजे पांटले काडून दवरले, मागीर तूं रेस्ट जालो, पांटले काडून तकलेर घाले, परतो गेलो. पूण तुका ते पांटले सकयल दवरून वयर दवरपाक तुका दुसरो कोण जाय आशिल्लो. आतां तुका जर दोंगरा वयरसून येवचें पडटलें आशिल्लें, तूं कितें करतलो आशिल्लो, तुका सकयल दवरले जाल्यार वयर उखलूंक जायना. जाल्यार आमची दवरणी दुसऱ्या भशेन आशिल्ली. 3 फातर आसताले, ताज्या पोंदाक पयलीं कोणाक पुरताले आनी ताजेर वयर एक फातर आसतालो. म्हणून आमचे पयलींचे पळय लोक आशिल्ले तांणी कितें केलें, हें धुकलून सकयल उडोवन ते पांटे घेवन येताले, ते 2 फातरां मदीं गेले, हळू बसले, म्हणजे ते वयर पांटे उरले, सुशेगाद रावले, परते भितर गेले, उखल्ल्यान घेवन आयले. हाजे वरसून आमकां 2 कळटा. एक म्हणजे ती दवरणे पळय फ्लॅट आसता त्या जाग्याचेर खूब वर्दळ आशिल्ली लोकांची, नाल्यार गांव आशिल्लो लागीं, आनी ही असली पळय वयर उडयल्ली आसता ती वाट ट्रेडिशनल वाट म्हणून. हांगा फ्रॉम सांताक्रूज टू शिरदोना दवरणे आसूंकूच जाय. देर हॅज टू बी, आसा न्ही, आसूंकूच जाय, वेदर वी लायक इट ऑर नॉट, आसूंकूच जाय, कळ्ळें न्ही. तर ना ती आतां सगळी काबार गेली बाबा, सगळी काबार गेली, थोडी चुरल्या. इनफॅक्ट सांताक्रूज सुद्दां आशिल्ले पळय ते हांवें तेन्ना सरपंचाक सांगून परते बांदून घेते. आतां ते टेम्पो दवरता पळय मुद्दम वचून पळय ते आमी बांदून काडला. तालिगांव बाजारान ट्रान्सफॉर्मराच्या फाटल्यान दवरले आमी. कित्याक, ही आमची पुर्वजांचे दायज तांणी आमकां दवरलेले ते. आतां ही घुमट्यो कित्याक बांदताले पयलीं, तर हे लोक जे चलून वेताले, वाटेर वाघ आसताले, वागळां आसतालीं, सोरोप आसताले, कितें आसताले, तर ते कशें विचारताले. आतां आमी कितें करता, आमी रोखडो फोन काडटा, भायर तो एक गुगल बाबा म्हणून आयला, ताका विचारता बाबा हांगासून आमकां अमके कडेन वचूंक जाय, मागीर तो आमकां वाट दाखयता. पयलीं कोण आशिल्ले, म्हूण ते कितें करताले, पयलो मनीस जो कोण मेळटा न्ही ताका विचारताले, आरे बाबा ही म्हातारीची खोपटी खंय आहा, तो ह्या डायरेक्शनाक स्ट्रेट वच म्हणटालो. म्हणून तो चलून येतालो. आतां चलून येवपाक तो तेवटेनसून कित्याक गेलो ना, हेवटेनसून कित्याक गेलो ना, हांगासरूच कित्याक आयलो. तर ते रिजन सोदपा खातीर आमी कालापुरान या. ओके, कालापुरान बोणीर म्हणून एक वॉर्ड आसा, जाणा तूं बोणीर म्हणून. बोणीर म्हणजे कितें, बोणीर ना, बोणीर म्हणजे बंदर. बाय तूं मातशी फुडें राव, म्हाका भंय दिसता थंय निसरून पडत म्हणून, मातशी फुडें राव. ओके. तर त्या बंदरा वयरसून जस्ट फॉर युअर इन्फॉर्मेशन, तुमच्या इन्फॉर्मेशना खातीर, त्या बंदरा वयरसून वर्साक 50,000 टन मीठ एक्सपोर्ट जाताले. आनी ते मीठ खंयसून येताले, रायबंदरासून. तुमच्या हांगा कुर्का आसा ते कुर्तोरीचे वेली येताले, पूण हांगासून ते भायर धाडटाले. आज आमकां तो कॅप्टन कूक टाटा सॉल्ट म्हणून आयलो पळय, तो आमकां सांगता ते आमचे लोकल खावनाकात, ते वायट, आमचे बरें, आनी आमी सगळे वचून ते घेता. पूण म्हाका एक सांग, आमचे जाणटेले आसा, वडील लोक आसा, इतले लोक
म्हाका सांग, पयलीं तुमी खंय टाटा सॉल्ट खाताले? आम्यार फातर मारलो, तोर उडयलें, फोडलें, मिठान बुडयलें, खालें, हय काय न्ही? पूण आज आमी तें मीठ घेना. सो हे बंदर आशिल्लें थंय, हें लक्षांत दवरा. आतां हांव ह्या सायडीक येता, खंय गोपाकापट्टण म्हणजे गोवा वेल्ल्या. आतां तुमी बायपास बांदला, बायपास गेला न्ही भितरसून, तो बायपासाच्या तुमी जर उजव्या सायडीक पळयत, म्हणजे दर्या वटेन पळयत न्ही, न्हंय वटेन, जाल्यार एक रस्तो शेतांसून बिचा कडेन गेला. ओके, मागीर बांदला तो. पूण ती शेतां आसा थंय पळय सगळीं फूल, ती शेतां न्हय, तें उदक एक्चुअली, तळें. तुमकां खबर आसलें, आज ती रेंव येवन सगळी ती आमची वणत आशिल्ली ती लिपल्या. आमी म्हणटा पोर्ट ऑफ, म्हणजे ते शिलाहारांनी बांदिल्लो तो पोर्ट म्हण, बंदर म्हण तें. पूण ते बंदराची वणत, बंदर न्ही. बोटी येताल्यो, भायर रावताल्यो. आज पळय ते सगळें तुजें सिल्ट जावन तुका एक अर्दो किलोमिटर भर भायर चलून वचूंक मेळटा, खुरी जाता थंय पासून. वाटेर येता आसतना तुका खुबे मेळटा वाटेर. पूण ते व्हडल्यो बोटी भायर रावताल्यो आनी धाकट्या व्हड्यांनी ते भितर येवन थंय वाटो आसा, हांव दाखयता हाका, वाटो आसा, त्या वाटांसून ते भितर येवन हांगा अनलोड करताले. खंय त्या शेतांनी उदक येवन भितर थंय मागीर ते भितर सिल्ट येवन ते बंद जाले. दॅट इज अ डिफरंट थिंग. हा, आतां थंय जो महाल पळय देंवयताले तो ह्या सायडीक हाडूंक जाय न्ही, बार्देजान बाजाराक व्हरूंक जाय, हांगा व्हरूंक जाय, सगळे कडेन व्हरूंक जाय. तर तो ते तुवें म्हणलें पळय हांगा एक टेकडी कितें आसा म्हणून, होळी आसा ना ना हांगा टेकडी, ते थंयसून घेवन चलून स्ट्रेट शिरगांव येताले वाटेरसून. थंयसून ते सकयल पळय ते रेस्टॉरंट आसा, सी व्यू रेस्टॉरंट काय कितें म्हणून, थंयसून ते वयर चडटाले. म्हणून आज हांवें हो मॅप पळोवंक ना, पूण म्हाका 100% सांगूं येता की हांगा आनी त्या सी व्यू कडेन सारकी एक शॉर्ट वाट आसतली म्हणून. शॉर्ट म्हणजे सामकी शॉर्ट न्ही, शॉर्टकट येताले न्ही. ओके, आतां प्रॉब्लेम कितें जाला पळय, हो दोंगर जर असो पळयत न्ही, ताणें टेकडी म्हणली थंय न्ही, कितें म्हणटा टोंक न्ही, टोंकेर, टोंकेर, आनी ताणें टोंकेर. आतां ही जर टोंकी घेतली जाल्यार आमच्या गोंयांत न्ही दोन तरेचे एग्रीकल्चर जाता. ह्या सायडीक काजवाच्या टायमाचेर उर्राक आनी निरो बिरो मेळटा, पावसान आमकां भेंडे मेळटा. हा, आनी दुसऱ्या सायडीक नव्यो बियो आयल्या, त्यो लायल्यो की ना तातूंतसून बिल्डिंगो येता वयर. कळ्ळें न्ही, हे दोन एग्रीकल्चर जाले आमचे हांगा. तशेंच आतां नव्यो आयल्या शेतांनी बितांनी पळय, त्यो लायल्यो म्हणटकीर रोखड्यो बिल्डिंगो येता. आमच्या टायमार नाशिल्ल्यो त्यो, आमच्या टायमार मॅक्झिमम खोप नाल्यार एक घर कितें तरी आसतालें. आतां ह्या एग्रीकल्चरान आनी आमच्या पयलींच्या एग्रीकल्चरान हाज्या मदसून ही वाट वताली. तुम्ही जर सारखे पळयत जाल्यार सांताक्रूजचो पयलो वॉर्ड जो आसा बांबोळी सप्तपदी इमिजिएटली, ताका कितें म्हणटा, काबेस म्हणटात, काबेजान म्हणटा. काबेस म्हणजे कितें, तकली. काबेस म्हणजे तकली. मेन फर्स्ट गांव जो कालापुरान भितर येतालो ताजें नांव काबेज. थंयसर म्हणजे हांगासून ते वच, आनी त्या वाटेर सगळे कडेन आमच्यो असल्यो आशिल्ल्यो. ही जेन्ना तुमी पळयता, तांणी सांगले यु नो अबाउट 1500. खरें जर पळोवंक वचत जाल्यार ही 2000 प्लस नाल्यार मायनस 2000 वर्सां पयलींची आसूंक शकता. ताजेर मागीर मातशें कितें तरी जालां आसतलें, म्हणजे रिपेरिंग. तशें आमी पयलींची घरां आशिल्लीं आमची, मागीर मोडून आमी ते पोर्तुगीजांनी हांगा नळे हाडले आनी कितें हाडले ते घेतले, तशें जालां आसतलें. पूण तुमी जर सारकें पळयत ह्या हाका जाल्यार ताका न्ही दाराची पळय, आमी दाराक ती लाकडाची फ्रेम घालता, माट्टीची नाल्यार हाजी, तशी हाका फ्रेम आसा पळय सारकी घरांतलेली. यू कॅन सी द डिफरन्स हांगा, कळ्ळें न्ही. दॅट मीन हांगा कोण तरी ताका बरें माये मोगान हें ताणें केल्लें. आनी आज हें प्रतीक, माये मोगाचें प्रतीक, जें आमकां हजारांनी वर्सां पयलींसून आमकां आयिल्लें आसा, ताका कोणें हात लावप नाल्यार तें हांगासून नश्ट करप इज नॉट एक्सपेक्टेड. एटलिस्ट म्हाका तरी दिसता की पयलें म्हणजे सगळ्यान पयलीं जे हांव हांचे कडेन उलयतालो की म्हजो तुमकां सदांच हेल्प आसतलो. विरेश बाबाक हांव पयलीं पासून वळखता, ताका वॉट एवर ही वॉन्ट्स ताका हांव दिता हेल्प. पूण पयलो म्हणजे सगळ्यांनी आमी सगळे गांवकर जे आसात हांगाचे, तांणी पयलीं आमच्या गांवांत कितें आसा हें पयलीं खबर आसूंक जाय तांकां. त्या खातीर ताजी जी पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा न्ही, तातूंत ताजो मॅप घेवन आमी पयलीं सगळें मार्क करता आनी मागीर तुमचे कडेन येवन बसता.
त्या त्या एरियेतले लोक आसा न्ही तांचे. कारण पयलें न्ही सगळ्यान आतां हांवें कशें बाबाचें आयकलें की हें आशिल्लें कितें सो पयलीं पळय कितें जातालें तें घेवंक जाय. दुसरें ताणें एक व्हेरी इम्पॉर्टंट सांगलें, मानसी दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर यू. ताणें सांगलें असल्यो घुमट्यो खूब आसा, तो एकूच गांवचो मेळ त्या सगळ्यांक मान दीत येता. करेक्ट? ओके. पूण मान दिता आसतना एकट्याक नाल्ल दिता, एकट्याक तुपाचो दिवो लायता, एकट्याक तेलाचो. दीस हॅज टू बी रेकॉर्डेड. कारण ही आमची इंटेंजिबल हेरिटेज जी आसा न्ही ती प्रिजर्व करपा खातीर जी शंबरांनी म्हणजे शेकड्यांनी वर्सां पयलीं पासून आयिल्ली आसा ती आमकां हाज्या फुडें व्हरूंक जाय. ह्या भुरग्याक ताजी बेनिफीट मेळूंक जाय. आनी आज जर आमी तें केलें ना जाल्यार आमची सगळी हांगाची कितें पळय दायजां आसा तितली नश्ट जावन वयतली. वेर दीस इज कन्सर्न हाजी तुमकां कळ्ळें, हातूर फक्त लोक पुजा करताले पूण हांगा रावतालेय बी. अशें बेडरूम, सिंगल बेडरूम फ्लॅट, डबल बेड तशें न्ही, पूण ते आपणाची पुजा कितें करपा खातीर हांगा रावताले. लोक हांगासून येता वेता आसतना तांकां कितें भिक्षा दिताले नाजाल्यार कितें म्हणून खातले आशिल्ले आनी फुडें वताले मागीर. सो दॅट इज व्हेरी, दीस इज इम्पॉर्टंट नाव. कित्याक लागून? आमच्या हेरिटेजाक लागून, आमचे दायज म्हणून गांवचे दायज. दुसरें फॉर रिलिजियस पर्पज म्हणजे जे देवकृत्य करताले ताज्या खातीर. आनी तिसरें इज द सेंटर ऑफ द ट्रेड रूट. व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज आमकां इश्कॉलान चायनीज सिल्क रूट म्हणून शिकयता पूण गोंयचे ट्रेड रूट आमकां खबर सुद्दां ना. हें आमी त्या मॅपाचेर घालून वी शूड प्रिजर्व दॅट पर्टिक्युलर थिंग. आतां एसेंब्ली जावपाचीच आसा. आय नो, आय थिंक यू हॅव रेज्ड अ लॉट ऑफ क्वेश्चन्स ऑन दॅट. सो त्या क्वेश्चन्सांक न्ही कोण पळय आमी वळखता तितल्याक सांगता सपोर्ट करा म्हणून. This is my frequent, fervent appeal to every MLA of this land, every decision maker, every IAS officer. आज आमकां म्हणूंक जायना तें बट म्हणचें पडटा कारण हें पेपरार येता. IAS ऑफिसर जांकां आमी पळय तांचेर डिपेंड करता की तांणी आमचो कायदो हो अपहोल्ड करचो म्हणून, तेच आतां आपूण करिनात. आनी ताका लागून कारण तांचो फॉल्ट ना. ताका हांवें फुडें ये तो बहुत अच्छा है तांणी सांगलें की हांगा दर्या ना म्हणून, दर्या फाटल्यान आसा म्हणून. ना सॉरी सर, हांगा बरो दर्या आसा, ग्रीन पानाचो दर्या आसा. आनी ही ग्रीन पानाचो दर्या जेन्ना हे दिल्लीकार हांगा येवन पळयता नाजाल्यार मुंबयकार हांगा येवन पळयता तेन्ना ते म्हणटा अरे म्हजें घर हांगा आशिल्लें जाल्यार बेस्ट म्हणून तो कोण वाटेर घट धरता, कोणाक घेता. आनी हें गोंय विकपाक कोण रिस्पॉन्सिबल? IAS ऑफिसर न्ही, दिल्लीकार न्ही, गोंयकार. कारण जागो तुमचो न्ही, विकले कोणें. पूण आतां एक ती नवी फॅशन आयल्या विकपाचो दिल्लीकाराक, भायर वचपाचो. भायरसून मागीर म्हणजे गोंय आमचें विकलें, आमचे MLA कांय करिना, आमचे तुमी विकला ते कितें करतले आतां? इट इज अ बीग टास्क फॉर देम, बीग टास्क फॉर देम. आय एम फुल्ली सपोर्टिंग दीस MLAs आनी स्पेशली विरेश बाब. कित्याक तर ते कितें तरी आमचे गोंयकारपण दवरूंक सोदता. आनी ही एक अपील तुमकां सगळ्यांक की असल्यो ज्यो आमी आतां मानसीबायूय येतले, हांवूय येता, ह्या एरियेन पळय हे कितें म्हणटात तो म्हणटात की असले जागे आसा म्हणून ते सगळे जागे आमी प्रिजर्व करून दवरपा खातीर एक प्रपोजल तयार करया. कारण आमचे जे गव्हर्मेंट आसा, आतां गव्हर्मेंट कोण? आमी ते एडमिनिस्ट्रेटर. सॉरी, पूण हांकां इलेक्ट करून दिल्ले आसता ते एडमिनिस्ट्रेटर, ते आमच्या वतीन एडमिनिस्टर करता. पूण गव्हर्मेंट कोण? आमी न्ही. सो आमी डिसायड करूंक जाय की आमकां कितें जाय तें. आनी मागीर ताका सांगलें की स्ट्रॉंगली तो आपूण वचून फुडें घालतलो. हें अशें सगळ्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावंक जाय. जाता, 1-2-3 कडेन जाता, ना म्हणिना जाता. बट एक म्हणजे तुमच्या भुरग्यांक मातश्यो काणयो सांगात ह्यो की हांगा अशें अशें जातालें, मागीर तांकांय भितर कुतूहल जाता. आमकां केन्ना ह्यो काणयो सांगल्योच ना कोणें. आमकां मागीर कोणें तरी सांगलें अरे कितें तुका गोंयचें कांय खबर ना, वच आनी पळय. ती म्हजी पळय ती पाल भितर सुकली न्ही, तातूंतसून आज गोंय हांवें इतलें भोंवलो रायट फ्रॉम 1999. तुमची ही केव जी आसा न्ही 215, हांवें हाजेर एक प्रोग्राम केल्लो हाजेर. ही आनी हाज्या बरोबर आनी एक आसा जे ते CVO बार आसा ताज्या समोर, प्लीज टेक दॅट अप ऑल्सो. ताज्या समोर अशें म्हणटात की थंय एक मशीद आशिल्ली म्हणून, मिचिगिडी म्हणटाले ताका. हांगा एक आशिल्लें आनी कालापुरा एक आशिल्लें.
आनी थंय देवूळ काय ती मशीद आशिल्ली, ताजी टँक अजून आसा, व्हडली बांदून काडिल्ली टँक आसा, ताका सपणां आसा वचपाक सकयल. पूण नाही नाही कंपाऊंडाच्या भितर म्हणजे अशें रस्त्याच्या कुशीकूच आहा ती रस्ते. पूण ती न्ही मॉडेल्साक सांगून प्रिजर्व करूंक जाय, कारण ती जर एकदां भरून उडयली जाल्यार हाजो लिंक गेलो. कारण ते गोपकापट्टणासून हांगा येताले, थंयसून वयर चडटाले आनी वयर चडून हांगासून सकयल देंवताले. वो ट्रेड रुटाची ती मेन एक लिंक पळय आसा न्ही, तो तुटलो. सो तुमचो खूब वेळ घेतलो, हांवें थोडो घेता म्हणिल्लो, खूब वेळ घेतलो. वॉट एवर तुमकां एक एश्युरन्स दिता, वॉट एवर तुमकां पळय कितें हेल्प जाय न्ही, रायट फ्रॉम आर्किओलॉजी आर्कायव्ज, गोवा गॅझेटियर, आमचे कोण तांकां हाडून दाखोवन हाजेर बरोवन तुमकां एक प्रपोजल दिवपाचें. दॅट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. थँक्यू सो मच भुपेश बाब, थँक्यू सो मच विरेश बाब. आनी हय केन्ना आमी आतां पुणे कडेन तेका मांडटात मान, सो तियाचो मान मांडटा मागीर सगळे गांवांत मागीर इश्मत आवडटा. करेक्ट. इनफॅक्ट थँक्यू, देव बरें करूं. हें जें म्हणलें न्ही म्हज्या तकलेनसून गेल्लें, जर कोणूय आपणाक गोंयकार म्हणटा न्ही, रिमेंबर दीस, ताका पयलो विचार बाबा मांड म्हणजे कितें रे काय म्हणून. जर ताका मांड म्हणटा तें कितें सांगूंक कळना न्ही जाल्यार तो गोंयकार न्हय, तो हांगा जावं मागीर. कित्याक आमच्या गांवांत, करेक्ट करा म्हाका, आमच्या गांवांत कितें देवाचें जावं कितें फेस्टिवलाचें जावं तें सगळें त्या मांडा वयरसून सुरू जातालें. धालो पासून मांडार जाताल्यो, हय काय न्ही. थंय पयलीं आमचे जाणटे करताले धालो, हय. मागीर कितें जालें आमच्या जाणट्यांनी सगळे बायलांक राखोंक घेवचे पडटा. आनी तो मांड काडला आनी आमच्या आतां देवळी आसा ते देवळे कडेन. ओके. आनी थंय आतां जालो खेळटा आनी मांड हांगा मांडटात आसाच. आसा. व्हेरी गुड. आनी तो सती आसता आसले ते आतां सतयेचो पडपाक फोडला कोणी ती. अरे त्याच्यापेक्षा इम्पॉर्टंट सारखे बावले सारखे आणले सारखे बावले. वी विल सी दॅट. हाजेच तुमकां सांगता, बावले आशिल्ल्यो ना जाल्यो म्हणटा पळय. म्हजे फ्रेंड एक 15 वर्सां पयलीं तुमच्या कुरका तुका ते आमचे सांतान बी सांताचे, तर त्या हाजेर न्ही दोंगरार वचून ताणें सेंट एन टू गवळीमोळा ह्या सगळ्या दोंगरार वचून तांणी खंय खंय कितें कितें आशिल्लें तें तांणी नोट केलें. आनी मागीर म्हणूंक लागलें आमी गांवांत वचून सगळ्यांक सांगता, तांकां जाल्यार पळय म्हणूंक लागलें मिस्टेक करूं नाका, लोकांक सांगपाची पयलें हें हाडा, नोटिफिकेशन हाडा की ताका हात लावंक जायना म्हणून. कारण फाल्यां जर तुमी वचून सगळ्या गांवांक सांगलें, आमचे खूब जाण आसात विभीशण, जे वचून ते प्रायवेट पार्टी आहा ताका वचून सांगतले की बाबा तुज्या प्रॉपर्टीन अमकें अमकें अशें आसा, मातशें पळय. आतां त्या प्रॉपर्टीन जर एक दायज आसा असलें हेरिटेज, जाल्यार गव्हर्मेंट येवन म्हणटालो हें तुका करूंक कांय करूंक मेळना न्ही. सो तो कितें करतालो, आयदर असलें आहा तें मोडून उडयतालो, नाजाल्यार मुर्त्यो बी आसल्या बुराक काडले, पुल्ले भितर, हांगा कांयच ना, तो आमी नवेच. सो पयलें न्ही ताका तुमकां जर कितें दिश्टी पडलें, ही आसा तुमी ती लेक म्हणली, आनी लेक ही पळय तळी आसा, एकूच लक्षांत दवरात, आज आमकां सगळी जगान जी पळय ज्यो वास्तव आसताले, सिव्हिलायझेशन आसताले, लोक वस्ती आसताल्यो, त्यो ना कित्याक जाल्यो. आमी गोंयान कशे पावले, सरस्वती कडेन आमी सगळे आशिल्ले वयर, थंयसून आमी ते उदक ना जालें थंयचे, म्हणून आमी सकयल आयले आनी हांगा जाले. आज आमच्या गोंयान उदकाचो व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, आनी अशें म्हणटात की जगान जर तिसरें महायुद्ध जायत तें उदका खातीर जातलें म्हणून. आज आमचे कडेन उदक ना. हे आमचे पयलींचे पुर्वज आशिल्ले तांकां तकलेन आशिल्लें की अशें अशें आसा म्हणून, आनी तांणी देवळां फुडें तळयो बांदल्यो. ह्यो तळयो देवाक न्हाणोवपाक न्ही, देवाक जाय जाल्यार आपूण वयरसून छप्पर फोडून उदक घालून घेतलो. पूण ह्यो आशिल्ल्यो पळय तळयो, त्यो वॉटर हार्वेस्टिंग, आज जे पळय गव्हर्मेंट सांगता वॉटर हार्वेस्टिंग करा, हे आमच्या पुर्वजांनी पयलींच सांगिल्लें. सो आमच्यो तळयो निवळ करून त्यो सीप करून जाय आनी त्यो भरूंक दिवंक जायना. बांयो आमी पयलीं कितें करताले, उसपिताले न्ही. आज खंय बांय आसा, टॅप, हर घर कोणतो नळ, हर घर नळ, पूण त्या नळान उदक ना. सो एक तुमकां एक सजेशन आशिल्लें वीच हांव बाकीच्या 2-3 MLAs आय विल बी टेलिंग देम, प्लीज पुट ओवर देर. आज आमच्या गोंयान 2 थिंग्स तांणी बंद करूंक जाय, उदकाक लागून सांगता तुका. ह्यो ज्यो बोरवेल्स मारतात न्ही त्यो कंट्रोल करूंक जाय, कारण ते कितलें उदक भितरसून काडटा तुका खबर ना. आनी दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट, जेन्ना पळय कोणी घर बांदता, ती बिल्डींग बांदून नाल्यार मल्टीप्लेक्स बांदूं थंय, ताका स्विमींग पूल घालूंक दिवपाचो ना.
ते उदक तो अमेरिकेसून हाडिना, तो आमचेच उदक काढून भितर घालता. आज जेन्ना पळय ऑलमोस्ट 2, 3, 4 हजार स्विमींग पूल्स गोंयांत गव्हर्मेंटाचो आसूं न्ही, थंय वचून आमी तुमकां जाय जाल्यार थंय वचून हें करून येता. पूण प्रायव्हेट बंगल्यांनी उदक घालून दवरता, तो येता दिल्लीक 6 म्हयन्यांनी एकदां येता, आमचें उदक गेलें. दॅट हॅज टू बी स्टॉप्ड. कळ्ळें न्ही? सो ह्यो स्मॉल स्मॉल पळय वस्तू आसा त्यो आमच्या जीव राखपाच्यो. सो प्लीज ताजेर विचार करा. आनी तुमी विचार केलो म्हणून जायना, ताका सपोर्ट करूंक जाय. तुमचो जो पळय कोण रिस्पॉन्सिबल तुमचो MLA आसता न्ही, ताका रिस्पॉन्सिबल करूंक जाय की बाबा तूं वच, तुज्या फाटल्यान आसा आमी म्हणून. हांगा कितें जाता, तूं फुडें वच रे, हांव फाटल्यान तुज्या फाटल्यान म्हणून पळयता बरें 1-2-3 किलोमिटर फाटल्यान आसता. तशें आसूंक जायना. सपोर्ट हिम, बिकॉज हे असले इश्यू जे आसता न्ही, आज आमी जर सपोर्ट केले ना जाल्यार मागीर हे मोडटकच रडून फायदो ना. डू यू एग्री? आणि एक विशय म्हाका कळून ती आमची आतां ती तळी आसा, ती तळी केन्नाची म्हणून आमकां कांय खबर ना. जेन्ना पळय तो आमचो पूल बांदता पयलीं जाणटे, पयलीं ते बेश्टच पूल आसलो तो पडपाचो किऱ्याचो बांदता तारी कडेन म्हणटा तो आज बांदलो हांगा मोडटालो. अशें करून ताका राखोंक फिर्याक दवरतालो. अशें करून मोडटा मोडटा तो फिरगे सावन गांवांत येतालो. गांवांत येयल्या उपरांत एक दीस कितें जालें, हांव तो येता येता ते तळयेर पावलो. तळयेर पावतना तिका ती अप्सरा कशी दिसली, सारकी न्हाता तळयेन. तिका पळोवन तो सामको घुल जालो. आतांय जाता न्ही, हांव अशें स्विमींग पुलाचेर पळयत जाल्यार घुल जालो म्हणल्यार तो तिका धरून गेलो. धरून वयता तेच हांवें मेळटली. त्या तळये फाटल्यान अशी फुडें बांय आसा, तेतून बांयन तेणी उडी घातली. आनी तो कितें केलो, बांय पयली दिसना कोणयेक. तो मागीर गांवच्यांक सांगूंक गेलो. गांवचे येयलो, ते गांवच्यांक उसपो म्हूण हांगा जायत बांय. पयली सगळी बांय उसपोन कोणूच ना भितर. म्हणजे ती कोण ती देवीच न्हू. आनी तो ब्राह्मण पळय आसता ताका उजवाड घालपाचो, तो एरियेन तिका खंय नाता आसतना उजवाड घालतालो. हय तो प्रकाश घालतालो. ते पळय अश्यो काणयो जेन्ना आयकता न्ही, ह्यो बरोवन दवरूंक जाय. कारण आज आमी आयकतले, सकयल वयतल्यान विसरतले. अशें बरें पिक्चर आयला रे पणजे, हांव विसरले. डॉक्युमेंटेशन इज व्हेरी नेसेसरी. सो यू हॅव टू हेल्प देम टू डॉक्युमेंट दीस. सो थँक्यू सो मच. तुमी आपयला कितेंय तुमकां जर हेल्प जाय न्ही, प्लीज लेट मी नो. म्हज्यान जायना, हांव दुसऱ्या कडेन हाडून तुमकां तो इन्फॉर्मेशन दिता. दॅट इज माय प्रॉमिस टू यू सर. आयज आमच्या वांगडा आमचो सर संजीव सरदेसाय, तांकां कालूच हांवें उलो मारलो. कालूच म्हणल्यार एक शॉर्ट नोटिसान तांकां सांगलें की बाबा अशें एक हेरिटेज स्ट्रक्चर आसा, आमचो म्हातारीची घुमटी आसा, ती येवन मातशी पळोवपाक जाय. आनी जो केव एक हेरिटेज हें आसा म्हणून. सो तेंच्यांनी एक कीन इंटरेस्ट दाखयलो. जेन्ना भुपेश येवन म्हाका मेळलो, तेंच्या फुडल्यान हांवें कॉल करून तांकां सांगलें की बाबा अशें अशें आसा. सो म्हाका खबर आसा की आमी तेजे एपिसोड्स पळयताले आनी त्या एपिसोड्सांचेर आमी खूब शिकपाक पावले. हे खूब कडेन जे आमकांय खबर नासले ते स्ट्रक्चरांचेर ते वचोन तेंच्यांनी ते दाखयल्ले. सो पयलू म्हणजे हांव तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणून सोदता की आमच्या ह्या पाया गांवांत येवन तुमी आयज हो जो आमचो स्ट्रक्चर, जो हेरिटेज स्ट्रक्चर आसा, हो तुमी पळयलो म्हणून. आनी देवी सातेरीक, जो आमच्या देवीच्या आशिर्वादानूच म्हाका दिसता हे मातयेंतली देवी आसा, आनी ते देवीच्या आशिर्वादान आमी हांगा सगळे पावल्ले आसा. हेच्या पयलूय हांव हांगा पावला. भुपेशान जशें सांगलें की प्रत्येक ह्या गांवांत कितें कितें आसा आनी कशें आमी राखता आनी कशें फुडें वयता, कशें तेजे फुडले पिळगे केन्ना कितें जावपाची शक्यता आसा, हे मनान आनी काळजान धरून आमी हांगा येयल्ले आसा. आनी हेच्या पयलू जेन्ना येयल्ले तेन्नाय एक नोटिफिकेशन येयल्ली, आवट जाल्ली की 17(2) अंडर जे एंटायर हो भाग आसा तो लँड कन्वर्जन जावपाचो आसलो. आनी त्या टायमार पासून विधानसभेन आमी हेजो आवाज काडलो. आनी आवाज काडल्या नंतर आनी तो कोर्टान गेल्या नंतर आमचे जे डिफरंट NGOs जावं डिफरंट हे आसा ते कोर्टान गेले, 17(2) अपील घातली आनी ते सद्याक तरी होल्डार आसा. पण त्याच्या नंतर आता परत एकदा प्रसंग जो निर्माण जालो की आम्ही ऑब्जेक्शन 17(2) टायमार घातले. आतांय परत एकदा असो निर्माण जाल्लो आसा की 39A म्हणल्यार जो सरकार डिफरंट तरेचे कायदे आयज हाडीत आसा
जे कायदे आम्ही जसे भुपेशान सांगले की आयज आमचो जो हेरिटेज आसा, आमचे जे स्पिरिच्युअल जावं रिलिजियस जो मुवमेंट आसा तो खंय ना खंय ब्रेक करपाचो जो प्रयास आसा हो हांगा दिसून येता. हांगा तुम्ही पळयता आसतले एक निसर्गान नटलेलो जो गांव आसा, पाळे गांव जावं शिरगांव दुसरे वाटेन आसा, हे दोन्ही गांव जे आसा ते निसर्गान नटलेले आसा. आनी सकयल जो सारखे जे भुपेशान सकयल्ले जे वाठार आसा तो एक ऑलमोस्ट 30% सुमार म्हाका दिसता लोक रावता. पण बाकीची जी एरिया आसा, बाकीची एरिया ही निसर्गाचेर आसा आनी तेजेर जगोन आमचे जे लोक आसले ते फुडें धंदो जावं बाकीचे जे तेंचे कामां आसा ती करताले. आनी आमी हांगा येयल्या एक देवीच्या आशिर्वादानूच आमी हांगा फुडें पावल्ले आसा. हांव एक सगळ्यांक मेसेज दिवंक सोदता, जशें सरान सांगलें की उदक हे खूब गरजेचें आसा. आमकां हे हेरिटेज स्ट्रक्चर जी आमची जाणटेल्यांनी कितें केल्लें आसा 2000 वर्सां पयलींचे वचून हो जो स्ट्रक्चर आसा हो केल्लो आसा, हो कसो राखलो आनी आयज आमच्या जाणटेल्यांन राखीत येयल्या. भुरग्यांक तो राखपाक जाय आनी तो भुरग्यांक फुडें उरपाक जाय. हांगा 2 ऑलरेडी अशी प्रपोजल्स येयल्ली आसा अंडर 39A. नॅचरल कवर आसा, नो डेव्हलपमेंट स्लोप आसा, ऑर्चर्ड लँड आसा. सो हे सगळे जो एरिया आसा इतले हेरिटेज एरिया आसा प्लस इकोलॉजिकल एरिया आसा, हांगा रिझर्वस वॉटर रिझर्वस आसा. सो इतले आसून बसून हांगा अशी कापासतात जाता की भायले येता आनी हांगा कन्स्ट्रक्शन करपाक सोदता. सो सरकारानूय तांकां कशें हें करता आमकांय खबर ना, कित्याक एवरी टायम सरकार आपणाक जाय तशी मनमानी करपाक सोदता. आनी तेका लागून हांव जेन्ना लास्ट टायम देवस्थान आमचे सातेरी मूल देवस्थानाचे जे कमिटी मेंबर्स आसा जावं लोकांकडे जेन्ना आमी उलयले तेन्ना हांवें एकूच उलो मारलो की लोकांनी फुडाकार घेवपाची गरज आसा, सगळ्यांनी एकामेकाक अवेरनेस करपाची गरज आसा. समज आमी करना ना हे जे आमचे देवस्थानाचे जागे आसा, आमचे जाणट्यांचे जागे आसा, आमचे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स आसा, हे हेरिटेज स्ट्रक्चर्स फुडले पिळगेक उरपाचे ना. फाल्यां आमी आसतले नासतले आमकां खबर ना, मात हो जो स्ट्रक्चर आसा हो कितलेशो पिळग्यांनी पळोवन येयल्ले आसा. सो अशें जे आसा हे आमकां राखपाक जाय आनी हे राखतले जाल्यार प्रत्येक गांवकार जो आसा आपणाचो गांव आनी गांवकार पण राखतले म्हणून फुडें सरपाक जाय. बाकीचे तुमचे पॉलिटिक्स आसा आनी कितें आसा हे फाटीं दवरपाक जाय. हो गांवाक लागून आमी फुडें सरतले आनी गांवाक लागून आमी झगडटले आनी झुजतले ही आमचे तकलेन आसपाक जाय. कोणूच कांयच करपाक शकचे ना. हांगा गेल्या त्या विधानसभेन पासून असोच आमी इश्यू काडलेलो की टोटल ऑल ओव्हर जो सानांद्रे मतदारसंघात हेरिटेज जे स्ट्रक्चर आसा हे आमकां प्रिजर्व करपाक जाय. आमी जो आर्किओलॉजी मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय हेका पासून जो पुरातन आमचो गोपाकापट्टणम पोर्ट जो आमी म्हणटा तो पासून पोर्ट हाडून दाखयलो. हेजो कारण एकूच आसलो कित्याक हो सानांद्रे मतदारसंघ आमचो पयलू गोवापुरी म्हणून जी राजधानी आसली ती राजधानीच्या जावं कदंबाची डायनेस्टीच्या टायमार हे सगळे डायनेस्टी येवन गेल्ले आसा. हो एक मेन हे स्ट्रक्चर असले, हांगा खुबशे मेन स्ट्रक्चर आसले आनी त्या स्ट्रक्चराचेर आमकां खूब कडेन पळोवपाक मेळटा. थोडे अजून पर्यंत आसा आनी थोडे डेमोलिश जाल्ले आसा जावं थोडे गेल्ले आसा. पण उरल्या ते जर आमी राखपाची ही जबाबदारी आमची आसा आनी तेकाच लागून आमी हे प्रपोजल्स जे आसा हे ऑलरेडी आमी डिपार्टमेंटान घातलेले आसा. जशें सरान सांगले की हेरिटेज पॉलिसीच्या अंतर्गत आमी हे जे पॉयंट्स आसा हे आमी नोटिफाय करूया आनी ते घालुया म्हणून. एकूच आमकां दिसता की हे प्रिजर्व जावपाक जाय, फुडली जनरेशनान ते पळोवपाक उरपाक जाय. कित्याक ही हिस्ट्री आसा आमची, हिस्ट्री कित्याक कशें घडयला, कित्याक घडयला आनी कितें फुडें आसा तेजे हे कळपाक जाय. कित्याक सायंटिफीक वेन हे सगळें जाल्लें. अशें न्हू की बाबा बेश्टेच येवन कितें बांदलेले, आतां तरी आमी बेश्टेच वचून बांदता, पण सायंटिफीक येवन नेचर राखपाचो, नेचराक कनेक्टिंग हो जो स्ट्रक्चर जावं इम्प्लिमेंटेशन असलें ते त्या टायमार असलें. आयज तरी आमी पळयता की आमकां एक ग्रिडीनस जाल्ली आसा आनी स्वताक ग्रिडीनस जाल्ल्या कारणान कोणूय खंय कितें बांदता, कोण दोंगराचेर बांदता, कोण शेतान बांदता, कोण उदकान बांदता. सो ही प्रसंग जो आसा हो गोंयान येयल्लो आसा आनी समज आमी आमचे गोंयकारपण राखपाक जाय आनी गोंय म्हणून उरपाक जाय आनी गोंयकार म्हणून उरपाक जाय जाल्यार प्रत्येक जाणान ती जबाबदारी घेवपाक जाय. जशें आयज सातेरी मूल देवस्थानाचे सगळे संघटीत जाल्ले आसा जावं बाकीचे जितले सरा सारखे जे तांकां खूब हेरिटेजा बाबतींत नॉलेज आसा आनी बाकीचे हांव उलो मारता की बाकीचे गोंयभरान जितले हेरिटेज लवर्स आसा, हेरिटेज प्रिजर्व करपाक सोदता तांकां हांगा आमी संघटीत जावया. आमच्या सानांद्रे मतदारसंघात तुमकां वेलकम आसा. म्हाजो पूर्ण तुमकां प्रतिसाद मेळटलो, सपोर्ट मेळटलो आमची हेरिटेज स्ट्रक्चर्स कन्जर्व करता, प्रिजर्व करपाक लागून. सो सगळ्यांकडे मागता खरेंच सगळे हांगा येयले म्हणून तुमकां देव बरें करूं म्हणून सोदता. आमचो जो डिमांड आसा विधानसभेन जावं विधानसभेच्या भायर पासून हे स्ट्रक्चर आमचे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स जावं देवाचे स्थान जे आसा हे राखपाक लागून आमी सदांच आसतले. आनी हेजे फुडें बसून जेन्ना जेन्ना आमकां पायेगांवचे लोक, पायेकार जावं शिरदनकार जावं सानांद्रे मतदारसंघ जावं गोंयचे कोणी आसा ते उलो मारतले तेन्ना आमी फुडें वयतले. परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू. आणि आमच्या ब्रह्म्याचो जागो आसा न्हू ते आमचे पयलीं वाद बी जाल्या शिवाय गांवान कांय जायना. हय जाणा, हय तुमी केले ते फावट सांगलेले म्हाका. ते वाद पयलीं जाता
मागीर सगळे धालो बीन सगळे जाता मागीर सगळं मागीर चालू जाता हं. त्याशिवाय तुम्ही काय जाय काय ना तो जास्त पहिलं जास्त ब्राह्मण म्हणतात ते. हं. धर्मी ब्राह्मण जल्मी मग हय इतके आनी काय आपण माझे शॉर्ट्स घेतला भितर वचना मम्मी कान भितर वचूंक मेळना चप्पल काढून ते फोनकूल आसा ते आता ते फोनकूल आसा ते कोणती तर इतकी हेरिटेज आमची जो मॉन्युमेंट आमी म्हणू शकता स्ट्रक्चर जो आसा तो केव आणि हांगा प्रमुखान जे लोकल्स आमचे आसा ते म्हातारेची घुमटी म्हणटात. म्हातारेची घुमटी म्हणल्यार जे देवाचे जे सुरवात करता पुनवेक ह्या देवस्थान आसता ते सगळे हांगासल्यान सुरवात जाता आणि अशी खुबशी देवस्थान आसा ती गांवाचे फुडें प्रिजर्व करपाक आमकां जाय आणि आमच्या लोकांक जाय. पूजा भी बोलू आते इतके वर्सांनी कोण हे केला पळय खूब सामके कशें केला खूब टायमार म्हातारे घेऊन आम्ही सगळे भाले कोण सगळे तेच मातशें नांव घालून